हातून बाबा जेन्ना आमी ओल्ड गोवाचो विशय उलयता आनी ओल्ड गोवाक तूंय लागसान तुवें जे कितें मुवमेंट आहा ते तुवें पळयलां आनी तुवें केल्याय देखून. सो ह्या दिसांनी एक मिनी सानबांद करपाची गरज आसा म्हण आमदार म्हणटा थिंगा हितून ओल्ड गोवाच्या एरियान. वॉट इज युअर से जेन्ना हेंचे विशय ओल्ड गोवा एन्शंट हेरिटेज सायट मॉन्युमेंट्स आसा आनी थिंगा मिनी सानबर्न. पळय एक्चुली सांगपाक म्हणल्यार केंजील बाब म्हाका मरे ह्या विशयाचेर उलोवपाक नाका आसलेलें. 2 दीस पयलो पोस्ट पळयल्लो हांवें. हें तो एक्चुअल टर्म म्हणटा तो ऑबियस तो दिशाभूल करपाचो प्रयत्न करता तो आतां. जालें कितें ही वॉन्ट टू डायवर्ट द मेन इश्यू ऑफ सनबर्न इन सावथ गोवा. सो थिंगा तेणें म्हणलें म्हणटा आपूण हेलिपॅडाचेर हुंय सनबर्न करता म्हणून. ताका दिसता ही वील वीन वन ब्रावनी पॉयंट वीथ द CM. कळ्ळें. बेजिकली ह्या मनशाक आनी तोंड ना. नोईंगली ती गोंयच्या साहेबाचो जागो आनी हेमी तो इतलो नश्ट करून उडयला. हेंकां हांव नको देर वील बी एनी एंट्री एनीवेअर इन द वर्ल्ड म्हणटा तेले. इतलें पर्यावरण काबार करपाचो मनीस हो आमकां केन्ना स्वप्नान पासून दितूंक ना आमी. हो राजेश फळदेसाय पळय म्हणटा अरे ताका मात्शें तरी एक लॉस दिसोंक जाय हें उलोवचें पयलें. तो भरपूर जाणा हें थिंगा जावचें ना म्हणून. आनी तेजेर ते उलोवप म्हणजे मेन पर्पज समजलो. इट इज ओन्ली ही वॉन्ट टू वीन अ ब्रावनी पॉयंट विथ द चीफ मिनिस्टर आनीक मातशें इज ट्रायन टू गेट क्लोज. हेंकां ना घरका ना घाटका जाला हो. आतां हेच्या फुडें हेणें इलेक्शनाक थिंगा बसलो जाल्यार तेजे डेपॉजिटूय वयतलेंच. हे थोडे जाण पळय गोंयचे विशयांचेर पळय वाड दुरुस्त करतात. हेंकां आनी चान्स ना. वी हॅव डन दीस इन द लास्ट असेंब्ली इलेक्शन आनी येता ते असेंब्ली इलेक्शनूय करतलो. मेन मुद्दो आतां चलता तो हो सनबर्न आमकां हिंगा सावथाक जी शांतीतायेचो जागो आसा हिंगा थोडें उरलां. फूल फन एंड फ्रॉलीक नॉताक करून थोडे शांत घेवपाक सावथाक येता तो लोक. ते सावथाचे ते आतां हे पाड करूंक उठल्या आनी हो हितून ही वॉन्ट टू स्टँड आउट. And that is why he made such a statement actually. That statement does not carry any weight. कालूय एक कोणाचो व्हिडिओ पळयला हांवें. ही हॅज ऑलरेडी MGPचोच मनीस ताका ओपोज केलेले आसा आनी हेच्या फुड्यान कितें तो करतलो हांव नको. आनी व्हडल्या गोंयचो लोक तितलो सुशेगाद शांत ना. बट कितें ताका उडयो मारूंक जाय ते आतां हे 2 ऑडियोज आसता तेणें करपाचें.